12व्या शतकान हो पर्वताचेर राबितो केलो म्हणून. हय अशें एक सांगलें वता. कारण हांगा सिद्धनाथ आसा आनी आमचे कडेन तिशांत आसा ते गोविंदनाथ आसा. म्हणजे ही जर दोनी नाथ अशीं देवळां पळयलीं जाल्यार ह्या जो इतिहास सांगलो वता ताका थोडीशी पुश्टी मेळटा. तशें ह्या सिद्धनाथाचो उल्लेख हो स्कंद पुराणाक सह्याद्री खंडांत ताचो उल्लेख आसा. म्हणजे अशी एक आख्यायिका किंवा अशें म्हणूं येता आसा की एक सिद्ध पुरुश हांगा म्हणजे तपस्वी आयलो आनीक हांगा ताका जेन्ना कळ्ळें की हांगा एक राक्षसी लोकांक त्रास करता वगैरे म्हणून तेन्ना बोरीच्या झाडा सकयल बसून ताणें तप केलें आनी तपस्या केली आनी तातूंतल्यान ताका मागीर महादेवाचे म्हणजे देवाचें हें मेळ्ळें. देवान सहाय्य केलें त्या राक्षसीचो पराभव करपाक आनी ताका लागून तो सिद्ध पुरुश ताजे वयल्यानूय सिद्धनाथ अशें मानलें वता. तुम्ही पळयतात GNH.